हाय, सो आयज म्हज्या मिनी व्लॉगाचो डे 65 आनी रातीच हांवें बेकिंग बीन घातलेलें आनी ब्रावनी जाय आसली थोड्यांक, सो ती ब्रावनी हांवें बॅटर रेडी करून दवरलें. मागीर सकाळीं उठून हांवें सगळें शॉपा वयले केक बीन रेडी, सो केक बीन रेडी केलें आनी हो आसलो तो म्हजो न्यू टर्न टेबल. सो ते दिसूच हांवें हो न्यू घेतलो. 4 इयर्स हांव जेन्ना बेकिंग स्टार्ट केल्ली तेन्नाच्यान हांव तो यूज करतालें. सो म्हटलें तो मातसो पोन्नो जाल्लो, सो न्यू घेतलो. मागीर हांवें आयज असलें लक्ष्मी पुजनच्या शॉपार लक्ष्मी पुजन करपाक जाय आसलें म्हणून हें हार गुंथतालें. मागीर ही ब्रावनी बीन रेडी केली हांवें आनी एक बुकेची ऑर्डर आसली ती करून घेतली. आनी इफ सपोज तुमकां जाय जाल्यार तुमी म्हाका कॉन्टेक्ट करूं शकता बुकेची. मागीर हांव रेडी बीन जालें. मागीर मम्मी म्हणपा लागली पंढरपुरा वारी वयता हरमलच्यान, ती हांगच्यान आमच्या थंयच्यान वयल्यान वचपाची आसली. मम्मी म्हणपा लागली पांयां पडून येवया. सो आमी पांयां बीन पडली आनी मागीर परत शॉपार येयली आमी, बिकॉज लक्ष्मी पुजाची सगळी तयारी करपाची आसली. मागीर भट येयलो तसो, बाबान पुजा बीन केली. मागीर आमी सेल्फी बीन मारली एक. मागीर मम्मी म्हणपा लागली आमचो एक फोटो मार. मागीर तेंचो फोटो बीन मारलो आनी मागीर हांवें एक फोटो मारलो. मागीर थोडो वखत थंय रावली बीन आमी आनी मागीर आमी घरा येयली पांयां पडपाक. घरा पांयां बीन पडली आनी मयंकान हें पळय चॉकलेटी हाडलेल्यो त्यो एकी कडेन केल्यो आनी मागीर हांवें स्लायस केकाची एक ऑर्डर आसली डार्क चॉकलेट ती बीन केली. सो आयच्या खातीर इतलेंच. थँक्स फॉर वॉचिंग.